म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीस, तूं म्हजो सगळ्या जिवितान तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, सोम्या हांगा हांव आसा,
दोन्ही हात उभारून हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा हांव आसा सदां काळ तुमच्या सवे म्हणल्यार जेजू सांगाता घेवन आमी बसया. ह्या वेळार आमकां आमी विचारया जो आसा तसो हांव म्हणल्याक आमी खंयसर सोदून आसल्या. सगळी जिणी भर खंयसर तो नातलो थंयसर आमी ताका सोदून आसल्या. जिवंत जेजू थंय जिवीत जोडच्या बदलाक जीवनांतलेल्या जिवीत नातलेल्या जाग्यांनी वस्तूंनी आमी ताका सोदून आसल्या. रिथ्या फोंडांत ह्या फोंडांत दवरलेल्या वस्तू मध्ये ह्या त्या जाग्यार ह्या ताणें उपाय केल्या त्या वस्तूंत रेलिकांत जावंक पुरो आमी ताका सोदून आसल्या. मनशांनी बांदलेल्या रावळेरांनी मनशांनी केल्ल्या इमाजांनी ह्या संवसारांत देव म्हणून उबारलेल्या मुर्त्यांनी मनशांच्या काल्पनीक चिंतनांनी तयार केल्ल्या त्या पिंतुरांनी तो आसा म्हणून आमी चिंतून ताका सोदून आसले. पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीस जाला तो ना थंयसर. ताका दवरलेल्या जाग्यार ताका निकिपिल्ल्या जाग्यार तो ना. खंयच्याच वस्त्रांनी ह्या लुगटांनी ह्या तुवाल्यांनी ताका बांदून घालूंक जायना. मनशान केल्या खंयच्याच वस्तूंत ताका आटापूंक जायना. जिवंत देव तो देवाच्या महिमेन तो भागीदार जाला. सर्गाक तो सोडून गेला. बापाच्या उजव्याक तो उबो आसा. हे सत आमी मानून घेता हांव तर ताका पळयनासतना केवळ देवाचे उतार सत मानून तो खरोच जिवन जाला म्हणून आमी सत मानता तर आमी भागी म्हणटा देवाचे उतार. तेंच भाग तुजे आनी म्हजे आमचे. ह्या कुडीच्या दोळ्यांनी ताका आमी पळोवंक ना पूण ताचें उतार आयकून आत्मीक दोळ्यांनी ताका आमी पळयला. आमी पळयला जिवन जाल्ल्या जैतवन जाल्ल्या पुनर जिवन जावन देवाच्या महिमेन भागीदार जाल्ल्या जेजू. हे आनीकी तुमी ताका बाळोक जेजू म्हणून तुमच्या दोळ्या मुखार दवरला. ह्या कुर्सार उमकालच्या जेजूक तुमी तुमच्या दोळ्या मुखार दवरला. ह्या त्या फोंडांत निकेपिल्ल्या जेजूक तुमी तुमच्या दोळ्या मुखार दवरून जिवन आसात. तुज्या म्हज्या आमच्या काळजांत वस्ती करीचे जाल्ल्या जेजूक बिडार करीचे जाल्ल्या जेजूक कोणें खाण व्हेला आनी त्या जाग्यार कोणाक तुमी दवरून घेतला. ह्या संवसाराक पळोवन ह्या संवसाराक भियोवन संवसारांतल्या कापाट्या प्रवाद्यांक आयकून सत नेना आशिल्ल्यांक सत म्हणून मानून घेवन आज आमी खरेंच फोटवण पडले उरल्या. पूण आज जिवंत जेजू आमचे थंय जियेता वयर जाल्यार त्या जेजूक आमी साक्षावंक त्या सताक साक्षावन जिवंक धैर्यान वय हांव जेजू सव्यान जेजू म्हज्या सव्यान जियेता म्हणलें तें सत मानून घेवन जिवंक
आम्ही खुशीवरीचे मात्र नाही, त्या सताक आम्ही साक्ष दिसे जुआव जीवच्या शिसा बरी. दोळ्यांनी पळयले नाही, कानाने ऐकल नाही, आमच्या हाताने आपडलेले, साक्षात आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें तें जिवीत आज आमी साक्ष दिवन तुमकां परगटता म्हणटात. तें जिवीत जगचे खातीर आनी जेजूक संपूर्ण तरान आमच्या काळजांनी आमी ताका स्विकार करचे खातीर. जेजूक आमचे थंय येवंक खंयच्योय अडखळ्यो आसात, ह्या कोणें गेले आडांबे आसात, सकड आमचे थंय काडून ह्या फुडां सांपावला बरी आमी म्हणूंक जायची. ताचे शिवाय म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणालो तो. त्या जिवंत क्रिस्ताक आमच्या बऱ्या जिविता मुखांत आमी साक्ष जावन जिवंक करपा मागया. कोणे तुका वेला सोम्या खंयसर तुका दवरला, तुझे विणे जियोंक नाका सोदून तुका हांव आयला. कोणे तुका वेला सोम्या खंयसर तुका दवरला, तुझे विणे जियोंक नाका सोदून तुका हांव आयला. म्हज्या जेजू कोणे वेला, जेजू कोणे वेला, म्हज्या राया कोणे वेला. सोदून तुका आयलो, रोडोन रोडोन आयलो, दुखां गळोन आयलो, आस्कान सुस्कान आयलो. सोदून तुका आयलो, रोडोन रोडोन आयलो, दुखां गळोन आयलो, आस्कान सुस्कान आयलो. वेगिये लागिये गोपान मुझा येतो, काळजान मुझा रावतो, गोपान मुझा येतो, काळजान मुझा रावतो. कोणे तुका वेला सोम्या खंयसर तुका दवरला, तुझे विणे जियोंक नाका सोदून तुका हांव आयला. कोणे तुका वेला सोम्या खंयसर तुका दवरला, तुझे विणे जियोंक नाका सोदून तुका हांव आयला. म्हज्या जेजू कोणे वेला, म्हज्या राया कोणे वेला. म्हज्या जेजू कोणे वेला, म्हज्या राया कोणे वेला. थोक्कोन थोक्कोन आयलो, फोडोन फोडोन आयलो,
दोंपरां दडोवन आयलो सगळे सांडून आयलो थकोन थकोन आयलो पडोन पडोन आयलो दोंपरां दडोवन आयलो सगळे सांडून आयलो दया कर म्हजी दया कर दया कर म्हजी दया कर परत म्हाका घेतो स्वीकार म्हाका करतो परत म्हाका घेतो स्वीकार म्हाका करतो कोणे तुका वेला सोम्या कैसर तुका दवरला तुझे विने जियोंक नाका सोदून तुका आयला कोणे तुका वेला सोम्या कैसर तुका दवरला तुझे विने जियोंक नाका सोदून तुका आयला म्हज्या जेजू कोणे वेला म्हज्या राया कोणे वेला म्हज्या जेजू कोणे वेला म्हज्या राया कोणे वेला संसार सांडून आयलो सर्वांक सोडून आयलो सकळ होगडावन आयलो तुका मेळोंक आयलो संसार सांडून आयलो सर्वांक सोडून आयलो सकळ होगडावन आयलो तुका मेळोंक आयलो दर्शन दी सोम्या दर्शन दी दर्शन दी सोम्या दर्शन दी उठलून म्हाका धरतो मोगान तुज्या भरतो उठलून म्हाका धरतो मोगान तुज्या भरतो कोणे तुका वेला सोम्या कैसर तुका दवरला तुझे विने जियोंक नाका सोदून तुका आयला कोणे तुका वेला सोम्या कैसर तुका दवरला तुझे विने जियोंक नाका सोदून तुका आयला म्हज्या जेजू कोणे वेला म्हज्या राया कोणे वेला म्हज्या जेजू कोणे वेला म्हज्या राया कोणे वेला म्हज्या जेजू कोणे वेला म्हज्या राया कोणे वेला आज तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजू चेरे तोमासाच्या भावार्था बरी जावंक नजो हांवें ताका म्हज्या दोळ्यांनी पळयल्ल्या करीस ताच्या कडवळान म्हजो हात घाल्ल्या करीस हांव सत मानचो ना म्हणालो पण आज देवाचें उतर आयकून तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जालां तर देवाचें उतर आमी सत मानता तो जेजूस सोमी म्हणून मात्र न्ही तो जिवंत जाला म्हणून तो सरकार सोडून गेला म्हणून आनी एक दीस तो येतलो तुका आनी म्हाका आमकां ताका सत मानतल्यांक ताजे सयं आपोवन व्हरूंक कित्याक जेजूनच म्हणा खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्या म्हज्या बापाच्या घरांत हांव जायतीं कुडां तयार करता जायतीं कुडां आसात नातलें तर हांव तुमकां सांगतो ना हांव वचून एक
कूड तयार करतस जंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्या खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्या हांव येवन तुमकां आपोवन व्हरतलो म्हणून ताणें देखून ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमचे दिश्ट सर्गींच्या वस्तूंचेर आमी दवरून जिवंक जाय आमची नदर सर्गींच्या वस्तूंचेर आसूंक जाय न्ही संवसारी वस्तूंचेर म्हणजे जिवंत जेजूचेर तुजी म्हजी आमची दिश्ट आसूंक जाय तेन्ना तुजो म्हजो आमचो भावार्थ भरोसो पाती आनी विश्वास आनी घट जाता तुजें म्हजें आमचें जिवीत ह्या संवसारांत अर्था बरी जाता तुका आनी म्हाका आमकां जिवंक एक अर्थ आसा मात्र न्ही त्या शेवटाक आमी पावूंक आसा आनी जेजूनच म्हणून म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणूच बापा अशी वचूंक शकचो ना म्हणून देखून आसतना तुका आनी म्हाका आमकां ताका वळखल्यांक सतमानतल्यांक जिवंतपणाचो भरवसो ताणें आमकां दिला मात्र न्ही तो जिवंत जाला म्हणजे साक्षी ताणें दिल्या तो जिवंत जाल्ल्या नंतर जायत्यांक तो भेटला जायत्यांक ताणें ताची खरी वळख दिल्या देखून पळयल्ल्यांनी साक्ष दिल्या सांपावल म्हणटा न्ही ताका पळयल्ल्या मदले थोडे आमचे मदें आसात म्हणालो सांपावल मात्र थाकाय ना फावो जाल्यार थाकाय जिवंत जेजून ताची भेट केली ताका उलो केलो सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय म्हणून सावला कडेन उलोवन जेजू सावलाचें जिवीतच ताणें बदलाशें केलें आज तो सुताळो तुका आनी म्हाका आमकां आयकोंक मेळटा परत परत ताजें उतरां मुखांतर हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात म्हाका सत म्हणटलो मेल्यार जियेतलो म्हणून जेजू आज आमी कुडीच्या मरणाक भियोवचें न्ही बदला ससनाच्या जिविताक आमी तयार जावचें सट गरजेचें जायते फावटी हांवें उल्लेख केला दीस वेता वेता तुजी म्हजी आमची प्राय सडटा सडटा आमी फोंडाक लागीं न्ही आमी सर्गाक लागीं फोंडाक वेता ती निर्जीव कूड मातयेंत येयली ती मातयेक वेता पण जो स्वास जो प्राण जीव बापातावन आयिल्लो तो बापा अशी फाटीं वचूंक आसा देखून त्या जिवंत जेजू सवे तुजें म्हजें आमचें जिवीत आनी सुफळ करच्या खातीर जें कितें आमी आत्मीक दोळ्यांनी देखलां जें कितें आमी देवाचें उतर आयकोन सत मानलां त्या जिविताक आमी साक्ष जावया आनी गावया दोळ्यांनी देखलां तें हांव सांगता खाणांनी आयकोन हांव मानतां जिवंत जेजू सवय म्हज्या मोगाचो अनुभव हांव मांडटां त्या जैतवंत जिवंत जेजू खातीर हांव गायतां सदा छाव करता मोग
जेजूच्या सेवेत हांव रावतां जेजूचें नांव हांव परगट्टां सदांचो संदेश हांव दितां जेजूची स्तुती हांव करतां जेजूच्या सेवेत हांव रावतां जेजूचें नांव हांव परगट्टां सदांचो संदेश हांव दितां जेजू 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 म्हजो सदांच हांव करतां मोग तुजो जेजू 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 म्हजो सदांच हांव करतां मोग तुजो सर्गेच्या राजाक हांव राखून आसा सासणाच्या जिणयेक हांव तयार आसा सर्गेच्या राजाक हांव राखून आसा सासणाच्या जिणयेक हांव तयार आसा जेजूच्या मानाक हांव नाचतां जेजूच्या मोगान हांव धरतां जेजूची कृपा हांव जोडतां जेजूच्या सावळेंत हांव न्हिदतां जेजूच्या मानाक हांव नाचतां जेजूच्या मोगान हांव धरतां जेजूची कृपा हांव जोडतां जेजूच्या सावळेंत हांव न्हिदतां जेजू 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 म्हजो सदांच हांव करतां मोग तुजो जेजू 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 म्हजो सदांच हांव करतां मोग तुजो सर्गेच्या राजाक हांव राखून आसा सासणाच्या जिणयेक हांव तयार आसा सर्गेच्या राजाक हांव राखून आसा सासणाच्या जिणयेक हांव तयार आसा सर्गेच्या राजाक हांव राखून आसा सासणाच्या जिणयेक हांव तयार आसा आज तुका म्हाका जेजूक सत मानतल्या हर एकल्याक जिवीत दिता जिवंत जेजू तो आयलास तुका म्हाका आमकां जिवीत दिवंक भरोन भरोन उमतोंच्या मापान तें दिवंक देखून असो तुजे म्हजे आमचे दोळे त्या सर्गीच्या वस्तूंचेर अत्रेगान आसात तर सर्गीच्या राजांतून वाळटा ती झर निरंतरी जिविताची झर कुरपेची झर मोगाची झर जन्माची झर सक्तेची झर शांती समाधानाची झर काकुळतीची झर ह्या संवसारांत खंय सरी तुका मेळची ना ह्या संवसारांत खंय सरी तुका शांती लाभची ना देखून जेजूक कुर्सांव केपिल्ल्या नंतर जेजूचे शीस एका खुडांत तांकां तांणी बंद करून दवरले जुदेवाच्या भियान दारांक खिळी घालून ते भितर आसले काळोखांत आसले भियान कांपोवन आसले जेजू येता आनी तांच्या मदेगांत उबे रावता आनी म्हणटा शांती तुमकां आनी देवाचें उतर सांगता जेजूक पळयल्लेच ते संतोशान भरले
धैर्य मेळ्ळें तांकां, शांती लाभली तांकां, संतोष, मोग, मायपास, उल्हास तांचें तें भरलो आनी परत तांणी जिवीत जडलें. तुज्या जिवितांत तूं भियेलाय तर, खाऊ झेलाय तर, चलवलाय तर, ह्या संवसारी मनशांच्या भियान तूं जियेताय वयतर, आज जिवंत जेजूक तुजे भितर येवंक वाट कर. तुजे सांगता रावंक ताका वाट कर. सत मान, मात्र न्ही उसार तुजो भावार्थ. तूं खरोच जिवन जालें म्हणून सत मानता जेस. तूं सरकार सोडून गेलाय म्हणून सत मानता जेस. तूं जैतेवन जालाय म्हणून हांव सत मानता जेस. तूं बापाच्या उजव्याक उबो आसाय म्हणून ताच्या महिमेन भागीदार जालाय म्हणून हांव सत मानता. जेन्ना तूं सत मानताय पळय तुका सर्ग उक्तो जाता. आनी जेजू सत मानतल्यांक सैतान लागीं सरचो ना, आपणूक सकचो ना. जेचें नांव काडल्यार तो भियेता. देखून असो जेन्ना जेजून म्हळें आपल्या शिसांक जेरुजालेमाक म्हाका वचोंक जाय, थंय शास्त्र्यांच्या, प्रधान याजकांच्या, मतबारांच्या हातांत ते म्हाका धरतले, मारतले, कुरसायतले, म्हाका मरोंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा हांवें उठोंक जाय म्हणटना पेद्र म्हणालो, हें तुका केदींकच घडना जावं मेस्त्री म्हणालो. अशें तुका केदींकच घडना जावं म्हणालो. आनी त्या वेळार जेजून म्हणलें उतरां पेद्रूक, सैताना म्हजे सरशिल्लो पयस सर. सैताना म्हजे सरशिल्लो पयस सर म्हणून पेद्रूक ताणें बेश्टायलो. न्ही पेद्रू मुखांत उलयल्ल्या सैतानाक आनी जें येवजन बापाचें आसलें तें जारी जावंक ताणें वाट उक्ती केली. जेरुजालेमाक तो प्रवेश जालो. थंयसर त्या जुदेवांच्या हातांत, प्रधान याजकाच्या हातांत, मतबारांच्या हातांत, शास्त्र्यांच्या हातांत तो सांपडलो. पिलातान ताका मरणाचें फर्मान दिलें. जुदेवांनी वचून व्हरून ताका कुरसायलो. ताका जर्मानीन मारून ताच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट सांसून मात न्ही ताका कश्टून धगधून ताची निंदा करून केळकुळांकन ताका निमाणे कुर्साक किळयलो. पूण जेजू जिवन जाता. जुदेवान चिंतलें तांणी ताका नास करून उडयलो म्हणून, सताक तांणी पुरलें म्हणून. पूण सत पुरलें वय, पूण 3 दिसान तें वयर आयलें आनी आज तें सत सगळ्या संवसाराक परगट जावन आसा. आनी तें सत जावन आसा जेजू जिवन जाला. देखून त्या जेजूक आमी आयकवया आनी ताका आनीक चड आमी सत मानया आनी ताचो पाटलाव करूंक आमी करपा मागया आनी गावया. ಯೇಸುವೆ ಪ್ರಭು ಎಂದು ಬಾಯಲ್ಲಿ ನಾನೆಂದು ಹೃದಯದಿ ನಂಬಲು ರಕ್ಷಣೆ ಹೊಂದುವೆನು. ಯೇಸುವೆ ಪ್ರಭು ಎಂದು ಬಾಯಲ್ಲಿ ನಾನೆಂದು ಹೃದಯದಿ ನಂಬಲು ರಕ್ಷಣೆ ಹೊಂದುವೆನು. ಸತ್ತು ಎದ್ದು ಬಂದರೆ ಮೂರನೇ ದಿನದಲ್ಲಿ, ಸತ್ತು ಎದ್ದು ಬಂದರೆ ಮೂರನೇ ದಿನದಲ್ಲಿ, ಸಾವನ್ನು ಗೆದ್ದು ಜೀವಿಸಲು ನನ್ನಯ ಮನದಲ್ಲಿ, ಸಾವನ್ನು ಗೆದ್ದು ಜೀವಿಸಲು ನನ್ನಯ ಮನದಲ್ಲಿ
ಯೇಸುವೆ ಪ್ರಭು ಎಂದು ಬಾಯಲ್ಲಿ ನಾನೆಂದು ಹೃದಯದಿ ನಂಬಲು ರಕ್ಷಣೆ ಹೊಂದುವೆನು. ಎಲ್ಲರೂ ಮಣಿವರು ತಮ್ಮಯ ಪ್ರಭು ಎಂದು. ಯೇಸು ನಾಮಕ್ಕೆ ಎಲ್ಲರೂ ಮಣಿವರು ತಮ್ಮಯ ಪ್ರಭು ಎಂದು. ಅವರನ್ನು ಭಜಿಸಿ ಹಾಡುತ್ತ ಹೊಗಳುವರು ದೇವರ ಪಿತನೆಂದು. ಅವರನ್ನು ಭಜಿಸಿ ಹಾಡುತ್ತ ಹೊಗಳುವರು ದೇವರ ಪಿತನೆಂದು. ಯೇಸುವೆ ಪ್ರಭು ಎಂದು ಬಾಯಲ್ಲಿ ನಾನೆಂದು ಹೃದಯದಿ ನಂಬಲು ರಕ್ಷಣೆ ಹೊಂದುವೆನು. ಯೇಸುವೆ ಪ್ರಭು ಎಂದು ಬಾಯಲ್ಲಿ ನಾನೆಂದು ಹೃದಯದಿ ನಂಬಲು ರಕ್ಷಣೆ ಹೊಂದುವೆನು. ಹೃದಯದಿ ನಂಬಲು ರಕ್ಷಣೆ ಹೊಂದುವೆನು. सगळ्या मनशाक सोमितो, सगळ्या मनशाक सुटका दिवंक सोडवून दिवंक म्हणून देवान धाडलेलो तो. देव मनीस जाता आनी आमच्या मदें जी येता. मात्र न्ही, तुजी म्हजी सर आमची सर पातकां तो आपणाचेर घेता. त्या पातकां खातीर तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर तो ताकाच तो ह्या कुर्साच्या मरणाक समर्पीत जाता. पूण देवाचें उतर सांगता ताच्या तें पाताक म्हणलेंच ना. पातकाची मजुरी मरण. तर मनीस जालो देव कित्याक मेलो म्हणून आमी म्हणटा. तुजी म्हजी आमची सगळ्या मनशां कोणाची पातकां ताणें ताजेर घेतलीं देखून. तुका आनी म्हाका आमकां फावो जाय जाल्यार तें आत्म्याचें मरण सुकोवच्या खातीर. कुडीचें मरण सगळ्यांक आसा, पूण आत्म्याचें मरण तें शाश्वीत. कित्याक पातकाची मजुरी मरण म्हणटा देवाचें उतर. पूण तो जेजू तुजे खातीर म्हजे खातीर तुज्या म्हणजे आमच्या पातकां खातीर बली जालो तो. रगत व्हरून कुसार मरून तुका म्हाका आमकां ताका वळखल्यां सत मानतल्यां स्विकार केल्ल्यांक सुटका दिली ताणें. जायते फावटी आमी उल्लेख केला. तुका जेजू म्हणून नांव दितले. मनीस जाल्ल्या देवाक दिलें नांव जेजू. आनी जेजू मेलो. मनीस जाल्लो जेजू, मनशा रुपार आसलो जेजू मेलो. जेजू जिवंत जाला आनी तसो जेजू परत येतलो. न्ही मनशाची कूड घेवन, पूण मायमेवंत सर्गींची कूड घेवन. देखून तुवें आनी हांवें ताजे बरी सर्गींच्या राजांत देवाच्या महिमेंत जियोंक, ताजे समें आसूंक परत परत तो तुज्या म्हणजे आमच्या उडासा काडटा. तुजे खातीर हांव मेलां, तूं म्हजे खातीर जिये म्हणून. देखून हेच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, ताका सत मानतले आसो कोणाचोच ना आसायना जावच्या. खंयच्याय वर्ग आसो, पक्ष आसो, धर्म आसो, जाती आसो, संस्थे आसो, संघ आसो, सभे आसो, खंयच्याय देश आसो, जनांग आसो, कोणी तो जावं दी, ताका सत मानतले आसो ना संवसो.
देखून देव पक्षपाती न्ही म्हणल्यार असो अर्थ वो ताणें धाडलेल्या ताज्या पुताक सत मानतल्याक हर एकल्याक सुटका सोडून लाभतली देखून आमी ताका सत मानचें चड गरजेचें कित्याक देवाचे उतार सांगता ताका स्विकार केल्या समेज तांकां ताणें देवाचें भुरगीं जावचें भाग जोड दिलें म्हणून देखून तुज्या म्हज्या आमच्या पातका वरवीं आमी मेल्ल्या तर आज जेजूक सत मानलेल्या वरवीं मात तो जिवंत जाला म्हणून आमी परगट उसारलेल्या वरवीं आमच्या पातकाच्या मोक्षांनी आमी जोडटा मात्र न्ही ताज्या जिवंतपणान ती आमी भागीदार जाता देखून वाट आमकां सलीस केल्या जेजून केवळ तुवें आनी भावार्थान आमी ताका सत मानल्यार जालें जेजूस सोमी म्हणून तसो सोडवणदार म्हणून तसो देवान धाडलेलो म्हणून देवाची शेळी म्हणून मनशा कुळाचो सोडवणदार म्हणून आमी ताका सत मानता तर तुका सोडवण लाभतली देखून तुज्या म्हज्या आमच्या आत्म्याची सोडवण आसा तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत आमी ताका स्विकार करून सत मानलेल्या वरवीं देखून देवाचे उतार आयकून दुबाव नासतना जेजून तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर रगत वरण कुसार मरून तुका म्हाका आमकां आमच्या पातकाच्या मोक्षान जोन दिला म्हणून आमी सत मानया मात्र न्ही तो जिवंत जाला म्हणून आमी सत मानया आनी ताच्या जिवंतपणान तुका म्हाका आमकां वांटो आसतलो म्हणून आमी सत मानया आनी सदांच जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें कित्याक तो जेजू तुकाय म्हाकाय संवसारांत असल्या हर एकल्याक काळी तसो आजी तसो सदां काळी तसो सर मनशा कुळाक एकलोच सोमी सोडवणदार तसो सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस आतां आनी सदां सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस आतां आनी सदां जसो आदी तसो आता सदा सर्वदा जसो आदी तसो आता सदा सर्वदा काळ आनी वेळ तो सदा सर्वदा काळ आनी वेळ तो सदा सर्वदा सोमी जेजू तस काल आज तस सदा काळ तस आता आनी सदा सोमी जेजू तस काल आज तस सदा काळ तस आता आनी सदा अल्पानी ओमेगा तो सदा सर्वदा अल्पानी ओमेगा तो सदा सर्वदा जेजू म्हजो खरो देव सदा सर्वदा जेजू म्हजो खरो देव सदा सर्वदा सोमी जेजू तस काल आज तस सदा काळ तस आता आनी सदा सोमी जेजू तस काल आज तस सदा काळ तस आता आनी सदा पयलो आनी निमाणो तो सदा सर्वदा पयलो आनी
सदा सर्वदा जेजू म्हजो मजतदार सदा सर्वदा जेजू म्हजो मजतदार सदा सर्वदा स्वामी जेजो तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा स्वामी जेजो तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा आरंभनी अंत तो सदा सर्वदा आरंभनी अंत तो सदा सर्वदा जीविताची वाट तो सदा सर्वदा जीविताची वाट तो सदा सर्वदा स्वामी जेजो तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा स्वामी जेजो तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा जीविताने जीवन कोण सदा सर्वदा जीविताने जीवन कोण सदा सर्वदा जेजू म्हजो खरो गोळ सदा सर्वदा जेजू म्हजो खरो गोळ सदा सर्वदा स्वामी जेजो तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा स्वामी जेजो तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा काकुळदार बाप म्हजो सदा सर्वदा काकुळदार बाप म्हजो सदा सर्वदा नितीदार देव म्हजो सदा सर्वदा नितीदार देव म्हजो सदा सर्वदा स्वामी जेजो तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा स्वामी जेजो तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा उजवाड आणि ओस्वास म्हजो सदा सर्वदा उजवाड आणि ओस्वास म्हजो सदा सर्वदा संतोष आणि उल्हास म्हजो सदा सर्वदा संतोष आणि उल्हास म्हजो सदा सर्वदा स्वामी जेजो तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा स्वामी जेजो तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा जीविताचो उंडोतो सदा सर्वदा जीविताचो उंडोतो सदा सर्वदा सर्गीचो तो दरवटो सदा सर्वदा
सर्गीचो तो दारवटो सदा सर्वदा स्वामी जेजो तस्सो काल आज तस्सो सदा काळ तस्सो आता आणि सदा स्वामी जेजो तस्सो काल आज तस्सो सदा काळ तस्सो आता आणि सदा स्वामी जेजो तस्सो काल आज तस्सो सदा काळ तस्सो आता आणि सदा. अंश अल्फा अंश ओमेगा अंश पहिला अंश निमान अंश अंश अंत म्हणलेल्या त्या जेजूक आमचो स्वामी म्हणून आमी स्वीकार करुया. ताजे तें तुका जिवीत बरोवन तुज्या मापान राखून आसा म्हणलें आमी स्वीकार करुया. ताजे मुखार बाबडतान बरोशान पातयेन विश्वासपणान आमी देमी घालया. तुजो मोग करता जेजू. आज तो सदां काल तुज्या पांयां तळां हांव रावतलो जेजू. तुज्या वाटेन हांव चलतलो जेजू. वय तुजें उतार हांव पाळटलो जेजू. तुजी खुशी स्वीकार करून तुज्या मना खातीर महिमे खातीर तुवें दिल्या ध्याना मुखांतर तुजी सेवा हांव करतलो जेजू म्हणून आमकां आमी सगळें आमचें सर्वस्व आमचें संपूर्ण तरान जिवीत आमचें ताका समर्पण करया आनी घावया. तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता आतांनी सदां तुज्या पांया तळार रावतलो. तुजे वाटेन हांव चलतलो. तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरचो ना. तुज्या पांया तळार रावतलो. तुजे वाटेन हांव चलतलो. तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरचो ना. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्पद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर हांगासर जेच्या पांयतळा कोणाचो उडास कान आमी मागलें तांचेर हांगासर येवन देवाचे उतार स्वीकार करून जेजू जिवन जाला म्हणून बावडतान सत मानता तांचेर हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोटकार. जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा दिता. जेजू म्हजो इश्ट कश्ट दुखान पावता. जेजू म्हजो इश्ट वायट कावने वाता. जेजू म्हजो इश्ट सगळ्या काळजान हांव मोगताचो करता. सगळ्या मोनान हांव ताका सत मानता. सगळ्या सत्तेन हांव ताका नावाडटा. सगळ्या आज्ञान हांव